आमी डायरेक्टर जनरल नार्कोटिक्स कंट्रोल ब्युरोक एक पत्र बरयलां आनी तातूंत मागणी केल्या ती म्हणल्यार गोंयचो कायदो मंत्री आलेक्स सिक्वेरा आसा ताका इंटरोगेट करचो आनी थरो इन्वेस्टिगेशन करचें, कित्याक ताणें काल 15 ऑगस्टाक एक सामको शॉकिंग स्टेटमेंट केलो तें म्हणजे ड्रग्स गोंयभर अवेलेबल आसा. ही गजाल जरी खरी आसली आनी सगळ्या लोकांक खबर आसलें जाल्यार सरकार सदांच हें मान्य करपाक तयार जायना, पण जेन्ना राज्याचो कायदो मंत्री सांगता जाल्यार ही गजाल सामकी सिरियस आसा आनी नार्कोटिक्स कंट्रोल ब्युरोन हाजी इन्वेस्टिगेशन करचें आनी ड्रग्साचें जें नेटवर्क गोंयांत आसा तें सगळें काबार करचें ही आमी मागणी केल्या. आतां दुसरी गजाल म्हणल्यार मुख्यमंत्र्यान जो हो सबंद एपिसोड चेर धापणें धापपाचो प्रयत्न केला अशें म्हणून की आलेक्स सिक्वेराची जीप घसरली म्हणून. आलेक्स सिक्वेराची जीप ही कितें सायकल न्हय घसरून पडपाक. दुसरी म्हणल्यार ड्रग्साचो विशय हो गंभीर विशय आसा आनी मुख्यमंत्र्यान इतले कॅज्युअली तो विशय जर असो सायड ट्रॅक करपाचो प्रयत्न करीत जाल्यार ती सामकी निंदनीय गजाल आसा. आमी हे गजालीचो निशेध करता आनी परत एकदां मागणी करता की नार्कोटिक्स कंट्रोल ब्युरोन हे सबंद विशयाचेर सामकें थरो इन्वेस्टिगेशन करचें, आलेक्स सिक्वेराक इंटरोगेट करचो आनी जें कितें परिस्थिती आसा आनी जें ड्रग्साचें जें नेटवर्क गोंयांत आसा तें सगळें काबार करचें, कित्याक ड्रग्स आनी नार्कोटिक्स म्हणटा तें आमचे फ्युचर जनरेशना खातीर सामकें मारक आसा, हानिकारक आसा. तशेंच आमचे ट्युरिस्ट जे गोंयांत येता, जे मागीर डोमेस्टीक ट्युरिस्ट जावं ऑर फॉरेन ट्युरिस्ट जावं, तांकांय तें डेंजरस आसा, तांच्या हेल्थाकूय डेंजरस आसा आनी ओवरऑल सेक्युरिटीक डेंजरस आसा. आनी गोंय हें नार्को रिपब्लीक जावचें न्हय हाज्या खातीर हो आमचो प्रयत्न आसा आनी नार्कोटिक्स कंट्रोल ब्युरोन हातूंत कडक पावलां घेवची ही आमची मागणी.